मुरगांव पालिकेन काय ताकदेचे निर्णय घेतले। कर्मचाऱ्यांक मेडिकल अलाउन्सात मेळटली 3000 आणि 9000 रुपयांनी वाढ। तसेच नुस्ते बाजारात आणि सडा बाजार कॉम्प्लेक्सात कंत्राटदार दवरपाचे असो निर्णय घेतलो। पळयात हो खासा रिपोर्ट। आम्ही तो मेडिकल अलाउन्सेस जे 2022 काहीतरी पेंडिंग आसले ते 7000 आसले ते खंय आम्ही 9000 केल्या। आणि जसे त्यांनी सांगले टेम्पररी वर्कर्सांक जे आमचे आतां हालींच तांकां स्पेशल स्टेटस आहा ती वी आर द फर्स्ट म्युनिसिपालिटी तांकां खंयच मेळनासले ते आम्ही 3000 केल्या। प्लस आम्ही त्यांचो इन्शुरन्स केला 10 लाखाचो ती खंयसूच ना आनी अरावंड आनी 2 जाणांक ऑलरेडी तेचो कवरूय मेळोवपाक 10 लाख तांकां मेळ्ळे। म्हणजे आम्ही हे फर्स्ट म्युनिसिपालिटी आहे जितली आमकां जाता तितलो आम्ही प्रयत्न केला। आमचे जे मेन आसा ते आमचे बॅकबोन म्हणजे आमचे ते कामदार गार्बेज करता ते तांकां आमी जितली जाता तितली आमी मदत केलेली आसा। आमचे आयज तांकां 9000 ते टेम्पररी तांकां 3000 केलेले आसा। आणि मेन आमचो मुद्दो आसलो म्हणल्यार तो आमचो एक वेट वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट जो आमी फर्स्ट टायम आमच्या गोंयान खंयच ना तांकां आमी सड्यार हाडपाचो आमचो हे आसलो तो आमी हांगा डिस्कस केलो आणि ऑलरेडी आमी फायनलायज जाला तो तांकां दिवचो म्हणून तो थोडे ते टर्म्स एंड कंडिशन कितें आसा तांकां आमी लेटर करता तांकां आपयतले बाबा आमचे कितें आनीक कितें आसा ते तुमी तितूनच ऍड करून ते करपाचें म्हणून। कावन्सील मिटींग आसली तेन्ना आमी सीपीकी सांगले की चार्टर्ड ऑफ डिमांड्स आसले जे आमचे परमनंट एम्प्लॉय आसा तांकां 7000 9000 केल्ले आसा जे मेडिकल अलाउन्स। सो हांव कितें म्हणटालो म्हाजें मत आसलें कितें आमचे बीन थोडे भाव आसा जे वर्कर्स आसा गार्बेजीन काम करता पळय तांकां टेम्पररी स्टेटस दिला गव्हर्मेंटान। हांव धन्यवाद म्हणटा कितें आमचो जो चीफ मिनिस्टर आसा प्रमोद सावंत तशेंच आमचे मॉविन गुदिन आसा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर वास्कोचे एमएलए आसा दाजी सालकर ते संकल्प आसा मार्गोजी तेंच्यांनी सगळे प्रयत्न करून हांकां टेम्पररी स्टेटस दिल्लो आसा गव्हर्मेंटान। सो हेंचो मेडिकल अलाउन्स जे आसा पळय ते जे 7000 9000 केला पळय तेंचे बीन वाडोवपाचे अशें आनी अशें प्रपोजल मारलें कावन्सिलान सांगलां की तांकां 3000 वाडोवन दिता म्हणून पण ताका 3000 पुरो जावचो ना। सो तेंच्यांनी आनीकूय तेजेर हें करपाचें आनी भर दिवपाचें आनी चड वाडोवपाक जाय। सेकेंड थिंग तेंचे जे युनिफॉर्म अलाउन्सेस आसा कितें गार्बेज अलाउन्स आसा मागीर ताका ट्युशन फीस आसा जे परमनंट तांकां वर्करांक मेळटा ते बीन ताका दिवचे अशें म्हणून हांवें हें केल्लें डिमांड केल्लो। सो चेअरपर्सन साहेबान आमकां जो आमचो गिरीश बोरकर आसा बरो डायनामीक चेअरपर्सन आसा तिणें सांगलां की आनी आमचो चीफ ऑफिसर आसा सिद्धिविनायक नायक तेंच्यांनी सांगलां की इम्प्लिमेंटेशन करतले पूण तेच्या पयलीं डिस्कशन करया आणि नंतर तो प्रपोजल आसा पळय तो आमी फॉरवर्ड करून मागीर एक कितें इम्प्लिमेंटेशन करया म्हणून। गोवा 365 खातीर हिरू महाले आणि मुजैफ शेख।